फाल्यां आसा दसरो सो ताका लागून आयज थोडी मातशी प्रिपेरेशन करूंक जाय आमकां म्हणजे दसऱ्याक आमी जे पुजेक लायता खोरें म्हण पिकास म्हण सो अशें करून सगळें आमी काम मॅनेज करता वांगडाच थोडे काम मम्मी करता थोडे काम हांव करता मम्मीन तो फकत बटर लायता बटर मागीर तुजो ताळ सो मम्मी थंय ताळो घालता आंब्याचो आनी घरच्या घरा अशें कितें लायलें खबर पडटा न्हू सो हे गायज गूड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशी आसा सगळीं आय होप सो तुमी सगळीं बरी आसतली आनी सगळीं बरी आसपाक जाय सो आयज मातशें हांव डल डल फील करता कारण रातभर न्हय म्हाका हेडेक चालूच आसले नॉन स्टॉप हेडेक जाताले तकली सामकी दुखताली म्हाजी सो डल डल एकदम सीक फील करता बट आयचो जो दीस आसा तो भरपूर बिजी आसतलो कारण फाल्यां आसा दसरो सो ताका लागून आयज थोडी मातशी प्रिपेरेशन करूंक जाय आमकां म्हणजे दसऱ्याक आमी जे पुजेक लायता खोरें म्हण पिकास म्हण कोयतो म्हण जे कितें यूज करता शेतान भाटान ते सगळे आमी पुजेक लायता सो ते आयजूच आमी धुवन बीन दवरतली एडवान्स बरें पडटा सकाळीं धुवपाक मागीर तितलो टायम मेळना आनी दसऱ्याक बीन तशी आमची घरांतली कोण येना हांव आनी मम्मीच आसता फकत दोगांच आसता बाकी सणांक चडशे अशी कोणी येना सो ती आतां धुतली बीन थोडी थोडी तयारी आयज करून दवरतली तेज्या मागीर आयज आमचो सिलिंडरय घेवपाचो आसा आनी आमच्या हांगसर सिलिंडर घेवप म्हटल्यार व्हडलें एक काम म्हणटा तशें आयकूंक येना मेन म्हटल्यार सिलिंडराची गाडी येता ती सो वेट करचो पडटा भरपूर टायम सो अशें करून आयचो दीस म्हणटा तसो बिजी आसा सो पळोवया कसो कसो वयतलो फुडें दीस तुमकां कळटलेच तेज्या पयलीं सगळीं जी कोयतो बीन आसा ते क्लीन करून घेवया रोजां बीन काडूंक जाय ती सांजची काडटली आमी आनी असो करून दीस आसा आनी तेज्या भायर तकली बीन म्हजी दुखता सामकें हेडेक जाता सो चला मातशें काम करया आनी ही पळयात हांगसर हांवें क्लीन करून दवरली सगळीं जी हत्तेरां आसात फाल्यां आमकां पुजेक लावंक जाय आनीकूय गावली जाल्यार परत ती धुवंक जाय सो सद्या आमी इतली धुल्या आनी ही जी रोजां आसा ती आमकां सांजची काडूंक जाय आमची रोजां बरी जाली पूण ही पळयात बरें एक एक बरें मोठें जालो ही पळयात सो ही सांजची काडूंक जाय हांगसर आहा ही ऑरेंज कलर ती येल्लो कलर सो ही सांजची काडटली आतां काडून काय यूज ना आनी एक पळयात फूल बरें फुल्ला दसवंतीचे दाखयता कलर बरो आसा कलर आवडलो म्हाका उपेत सो ही काडूंक जाय सांजची आनी एक मसाल्याचें झाड आसा हें पळयात ताका न्हय बरीं पानां येतात सो खरेंच तुमी बीन न्हय तुमच्या पोरसांत बीन मसाल्याचें झाड लायात कारण बरें पडटा पुलाव बीन करताना सो अशी थोडीं कामां करून घेतली थोडीं थोडीं कामां करप चालू आसा सो सद्या हांवें ती हत्तेरां धुवन दवरली आनी बाकीची सपोज गावली जाल्यार ती काडून दवरूंक जाय मागीर आमकां बरी पडटली धुवपाक आनी ही जी रोजां आसा ती सांजची काडप कारण आतां काडली जाल्यार एकदम बावतली सो सकाळीं नाल्यार सांजची काडटली पळोवया सो अशें करून हें काम एक तर जालें म्हजें सो आयचो मातसो खूब बिजी डे दीस वयतलो आयज बिजी डे आसा सामको कारण फाल्यां दसरो आसा ताका लागून सो सद्या हें काम केलें आनी मम्मी थंय सारान मारता मातशें क्लिनींग करता कारण सगळीं जीं आमची हत्तेरां आसतात ते खोपिनूच आसता हांगसरूच आसता हांगसरूच दवरता आमी घरांत दवरिना सो थंय क्लिनींग चालू आसा मम्मीचें सो पळोवया मागीर नॅक्स्ट कसलें काम आसा तें परत घरान येताच न्हू हॅरीचे नखरे सामके सुरू जाले ताका जाय वेट आनी तो येवन बसला फ्रिजा कडेन किचनान धांवता फ्रिजा कडेन येता कारण तो मम्मीक सामको म्हणटा तो बटर लायता मस्के मारता की आपल्याक वेट घाल म्हणून मदीं मदीं ताका जाय पडटा हरशीं ताका आमी रातचेच घालता वेट बट ताका आतां बटर लायता तो मम्मीक वेट घाल म्हणून सो आनी आयदनाचो आवाज आयकून किचनान गेला येता दी पळय आनी थंय सद्या मम्मीचें क्लिनींग बीन चालू आसा तरी बट एदी मस्ती पळयात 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 कसलो तो हायरी तुमकां शांत दिसता आसतलो शांत ना तो पळयात मस्के हेजे
बटर मम्मी तो फक्त बटर लायता बटर पुरो मरे आता आणि खातलो आणि निघतलो आता कान एकदम डारडोर निघतलो आणि फ्रीजा कडे वयता आणि डायरेक्ट बसता मागीर कळटा आमकां ताका जाय म्हण सगळ्यात खाता एरी खाता म्हणसर आम्ही आमची किचनातली कामां करून घेता तर फ्लावर फ्राय करूंक जाय ताका लागून कट करता कारण जितले बेगीन फ्री जायत न्हय तितले बरे पडटले मम्मीक सिलिंडर हाडपाक वचूंक जाय सो फ्रीज येतले आनी आमी भायर बसतली आवाज आयको सिलिंडराचो घरान काय आमकां आवाज येयना ताका लागून आणि एरीचे मस्त काय तर तुम्ही पहिलेच असताले बटर लायता सांगतो मम्मी ऑलमोस्ट झालं माझं फ्लावर कट करून मागीर जेवताना फ्राय केलं झालं सो गाईज झालं हांव फ्री किचनान जे काम असलं ते करून घेतले आणि आता हांव बसतले ब्लॉग एडिट करपाक आणि हांगसरूच बसतले आम्ही वासरायचे सिलेंडराचा आवाजूय येतला आमकां आणि त्याचबरोबर मम्मी आणि काकी बीन हांगसर बसतली आणि बाहेर एकदम कडक वत पडला आणि काम करता करतानाय म्हाका हांगा किती तरी लागलें किती तरी बसलें म्हाजेर हांगसर सो एकदम पेन जाता आयस पॅक लायलें हांवें तरी बट म्हाका हांगसर एकदम हायब्रो आसता पळय आतां आमचो थंय एकदम जोरान बसलें कितें बसलें तें कळकूच ना सो आतां आयस पॅक बीन लायलां हांवें तरी बट म्हाका पेन जाता भितरल्यान दोळो सो हांगसर बसतली ब्लॉग एडिट करता म्हणसर तेंचेय काम जातलें आनी भायर एकदम कडक वत पडला एपेच आनी अशेंच जर वत पडलें ना जाल्यार हांव म्हाजे टॅडी बियर्स सगळे आसा ते बीन वताक एक दीस तरी घालतले सगळे बॅडींतले बीन आसा पळय बॅडीन हांवें दवरला सगळे पॅक करून सो ते काडटले एक दीस आनी बरें तांकां वत दितलें म्हणजेच वतान मातशें बरें जातलें फ्रेश टायप स्मेल बीन आसत जाल्यार वयता मागीर सो बसया ब्लॉग एडीट करया आनी काल हांवें ब्लॉग मातसो ब्रेक घेतलो काल ब्लॉग घालूंक नासलो कारण एडीट केल्लो नासलो ताका लागून सो आतां एडीट करूंक बसतलें हांव आनी सो चला ते म्हणसर मम्मी बीन भायर येतली सो ब्लॉग काय म्हाजो अजून एडीट जावंक ना त्या म्हणसर मम्मी येयली आनी हांगसर कॅश मेजता पळय कसले भरपूर जाले आमकांय दी मागीर स सिलिंडराचो आवाज येता दुसऱ्या वाड्याचेर म्हणजेच तसो लागीं आसा सो ही आतां वयतली वयर म्हणजे आमच्या घरा कडेन अशी गाडी हा दुसरे कडेन वयचें पडटा आनी रावचें पडटा सो थंय ती रावतली आनी मागीर सिलिंडर घेवन येतली हा सो माझा ब्लॉग एडिट करप चालू असा काकी येऊ ना ती काकीक सांगू वयतली आता आणि त्या म्हणसर म्हाका फ्लावरूय फ्राय करपाक जाय पहिले हेडेक जाताले आता दोळोय बीन दुखता सो असले तसे म्हाका फाटल्यान वयचें पडटा घरान वयतले सिलिंडर भायर काढून दवरतले सिलिंडर येवच्या पयली आणि फ्लावर घालतले कामा केन्ना कावार येतली न्हू कामा कावारच जायना आणि मम्मीन हांगसर सिलिंडर काढून दवरला तो म्हाका दवरूंक जाय भायर आणि हेरी हांगसर न्हिदता म्हणून हे आम्ही सगळे पॅक करता कारण एकदम वद येता भायरसून सो लाईन बाय
मम्मी येता म्हणसर म्हाजें हें काम जातलें. आनी दोगांय वांगडा फ्री बीन जातली आमी, बरोबर न्हू? सो अशें करून दोगांय आमी काम मॅनेज करता वांगडाच. थोडे काम मम्मी करता, थोडे काम हांव करता, कारण मम्मीकूय हेल्प करूंक जाय ना. सो म्हाजो तवो तापलो. सो फ्लावर घालया आमी गॅसीचेर. आनी आयज सामकें लायट जेवण आसा, चड लायट म्हणटलें आयज वॅज आसा आमगेर. खरें सांगो जाल्यार दाळ आनी फ्लावर कॉम्बिनेशन इतलें बरें लागता ना, म्हाजें ऑल टायम फेवरेट दाळ आनी हें म्हणटात तें फ्लावर. सिलेंडर येयलो. तो वचत तेज्या फाटल्यान. हाय, जेवले बीन आनी ब्लॉग कंटिन्यू करूंकच ना, कारण दोळो म्हाजो इतलो पेन करपाक लागलो, इतलो दुखपाक लागलो, आनी दोळ्यार म्हाजें कितें बसलें तेंच कळना. हांगसर असो एकदम दुखता आजुनूच. सो आतां ब्लॉग कंटिन्यू करता, कारण हांव रोजां काडटलें. आतां सांज जाल्ली आहा ऑलमोस्ट. आनी मम्मी आसली तशी कुळागरांत गेली जेवली आनी, कारण तें एकदांचें क्लीन जावंक जाय कुळागर म्हणून. सो आतां हांव रोजां काडून घेतलें आनी मागीर तेज्या मागीर हारूय करतली हांव आनी मम्मी. सो हार करता तुमकां दाखयतलें. तेज्या पयलीं हांव रोजां काडून घेता. चड रोजां ना, ती कमी आसा. सो ही पळयात. बट फाल्यां दसरा आसल्या कारणान ती खूब जाली, तितली खूब जाली. सो ती रोजां एकदां काडून घेता हांव आनी पळोवया कितली मेळटात ती रोजां. कात्रीन कट करतल्या मागीर रोजांक आसलें तशें न्हय, परत कळे येवपाक सुरू जाता. आनी घरच्या घरा अशें कितें लायलें काय बरें पडटा न्हू. बरी फुल्ली पळय. आनी केदें मोटें आहा. मोटी मोटी आहा ती, हांव काडून घेतलें. सगळीं काडचें ना. ही आसा येल्लो पळय. आनी पिशवी बरीच घेतले हांवें. सो गायज, काडली हांवें रोजां आनी चड अशें मेळोंक ना, पुरो इतलीच भरपूर जाली. आनी कात्रीनूच कट केली हांवें. सो हार करतना दाखयता तुमकां आमी कशी कितें हार करली ती. म्हाका दिसता आंब्याचे ताळे बीन घालून मम्मी हार करपाच्या. सो हार करतना दाखयता तुमकां कशें कितें करतली ती. मम्मीन हांगसर ऑलरेडी हार केलो. आतां भितर एड करता मम्मी पानां, आंब्याचीं पानां, आंब्याचे ताळे म्हणटात तेका ताळे. आंबे तुजो ताळ. सो मम्मी थंय ताळो घालता आंब्याचो. फुगडी बीन घालतना पयली मजा येताली ना. आमकां फुगडी बीन म्हणोंक येना. आमी बेश्टीच आपली सूर लायता, तिक्को मारता, तिक्को. बसलो जाल्यार बसलो. सो बयात हांगसर
मम्मीन पानां एड केली. टॅबलेट गेली जाल्यार गेली. तिक्क बसलो जाल्यार बसलो. सो आमकां तितले फुगडे बीन म्हणोंक कळना. पर ट्राय करपाक कितें आसा, ट्राय करपाक. आनी हॅरी सकयल आसा. हॅरी कितें करता? हॅरीक आमी नांवां कितलींशींच दवरल्या, बुणी म्हण, हॅरी म्हण, कितें कितें म्हणटा. आनी तो रिस्पॉन्सूय दिता आमकां. म्हणे तो बाय सकयल बसला, दिसचो ना, काळोख आहा सकयल, थंय बसला. आनी हांगसर टी वी चालू आसा आमची, आनी हांगसर हार करप चालू आसा. सो बाय हार जालो ऑलमोस्ट. पानां बरीं आसात ती, मोठी पान आसात ती न्हू. जाल्यार लास्टाचे उरले पान घालप. सो हो पाय हार जालो, पान सारके हार रेडी आमचो. फाल्यांची तयारी जाली.